200 मरे काडून दवरता ना आनी याद करपाची गरज ना म्हाका आडसराय आसा जाय जाल्यार बरें बरें चलून दवरता मागीर फोन करता रेडी आतां तसो बरें चल यो बाई बाई अहो बाई खंय व्हरता बाई खंय व्हरता बाई नाल्ल पडटलो तकलेर बाई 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 सोड न्ही बाई बाई सोड न्ही कितें जालें तें तरी सांग बाई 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 कितें जालें सांग न्ही कितें जालें बाई चल्ला कितें बाई मारू नाका बाई कितें जालें बाई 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 कितें जालें सांग न्ही कितें जालें कितें जालें बेकार पडले आमी ना ना बेकार पडले सरकाराचे फोन दुसऱ्या बायलांचे फोन येतात केस्तांवां जाग्याचेर सगळीं इलेक्शनची ड्युटी पूण बाई ताजो राग तूं म्हाजेर कित्याक काडटा ना ना बाई बाई हांवें कितें केलां सांग न्ही त्या लॅपटॉपा खातीर म्हाका उठा बश्यो नाल्ल दिल्या ताका शेकरो लागला टायम पास करता चुकून पावलें बाई हांव तुका सांगिल्लें फ्रेश दिता म्हणून फ्रेश चुकून पावलें रे ते नावेलकारान ताच्या बायलेन कंप्लेन दिल्या तुजी किडनॅप कित्याक केलो किडनॅप कित्याक ना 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 केलो? आयक आयक भाई आयक हांवें किडनॅप करूंक ना नावेलकार खूब सुबेज उलयतालो ताका घरा सुबेज हाडून कोण सुबेज तो नावेल तूं ठरोवपी सुबेज कोण भाई आयक तरी न्ही आयक तरी न्ही हांव कितें सांगता तें तो तुझ्या आयकुपाक हांव बेकार पडला भाई एकदाच पांया पडटा तुका एकदाच आयक म्हाजें भाई एकदाच आयक म्हजें तो नावेलकार खूब सुबेज उलयतालो पूण ताका घरा आपोवन ताका बेश्टो समजालो किडनॅप करूंक ना असो अळंग धरिल्लो तशें न्ही भाई तुका सांगता ताका असो अळंग धरून ताका सांगिल्लें की अशें नांव घाण करूं नाका म्हणून म्हाजें तो गांवभर म्हाजें नांव घाण करतालो म्हाजें आनी म्हाज्या बायलेचें हय हय बाई ताका हांवें कांयच करूंक ना खरेंच किडनॅप भाई तुका पेटयता रे बाई हांगा नो स्मोकिंग हांगा नो स्मोकिंग बाई हांगा नो स्मोकिंग पेटून वतलें भाट पेटून वतलें अशें करूं शकना तूं बाई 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 नाका बाई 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 पांय पडटा बाई दिसा ढवळ असली स्वप्नां पडपाक लागलीं वहिनी हे वहिनी कोण उलो करता सांगताले हांव हांकां भुताडकी आसा ह्या घरान म्हणून कोणूच म्हजें आयकनात हे वहिनी वहिनी हांगा वयर पळय गे अरे सतीश तूं वयर कित्याक बसला रे भाऊक सोदता भाऊ तुजो भाऊ खंय तो तूंच पळया म्हाका विचारूं नाका भायर बी वचोन न्हू घरभर सोदलो खंयच मेळना हे भाऊन म्हणून घाम काडलो अरे मागील दारान वचून पळय मरे सतीश खंयच्याय तरी झाडार वचून बसला आसतलो तो माकोड कसो तूं पयलीं देव पळय सकयल पूण अजुनूय गे 2 दीस जाले मगे अरे ते म्हाका सांगून कितें फायदो ताका सांग मरे भाऊ म्हणून पिशेपणां करता मगे अशें लिपून म्हणून कशें जातलें आवयस अरे तूं सकयल देव पयलीं सतीश पडशी मरे तूं अरे तुका कितें सांगू रातचो न्हिदेन उठ्ठा न्ही रे हो कच्चो करून आंग काडून उठ्ठा आनी मागीर नावेलकार करता रे उठ्ठा तो उठ्ठा आनी मदींच म्हणटा म्हाका धरूं नाका म्हणटा म्हाका सोडात करता न्ही रे कितें सांगता गे वहिनी अरे आनी कितें तर वो कच्चो करून उठ्ठा मरे असो म्हाकाय बी वयता हांव ताका सांगता उठोवन तरी सुद्दां आरे वर्दोन तूं सोपनेलो म्हणून हय न्ही म्हणटा मरे आनी मिनटां भितर परतो न्हिदता
न्हिदता तो न्हिदता घर येवपाक लागता रोकडोच घर्र घर्र करून म्हजी न्हीद उडयता हांव मागीर फातोडवेरेन जागे न्ही रे. जाता तशें आनी तें पण न्हू गे. आतां तूं एक काम कर सतीश, सगळ्यात पयलीं सकयल देव आनी आयला तसो एक काम करते. ना वयनी, आज जावपा ना. आज म्हाका स्नेहाक घेवन शॉपिंगा वचपा जाय. सतीश भाऊक पयलीं सोद आनी मागीरूच वच आं, हांव तुका वचपाक दिवचें ना. ना वयनी, पयलीं आज तूं सकयल देव पळया. ना वयनी, म्हाका जावपा ना. सतीश तूं ताका सोद आं वच आनी, नाजाल्यार तो सांजचो मेरेन खंय तरी झाडार बसून रावतलो. माकोड कसो. तूं पयलीं सकयल देव माकडा. हा वयनी, तूं म्हाका माकोड म्हणटा. सतीश नाटकां बंद कर आनी पयलीं सकयल देव. बरें सोदता. चल सोद ताका वच आनी. आनी भाऊ हे घाम काडलो बसलेले कडेन. मागीलदारान पयलीं वच आं. हा वयता. आतां सुशेगाद देव पडशी बी. देवा तूं पाव रे बाबा, आनी परत चूक जावची ना म्हाज्या कडल्यान. ह्या चुकींतल्यान म्हाका सोडय देवा, एकदां सोडय रे बाबा. भाऊ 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 प्लीज एकदां सोडय, परत आनी चूक जावची ना म्हाजे कडल्यान. सोडय रे बाबा देवा. भाऊ भाऊ कोण रे? भाऊ अरे कोण? भाऊ सकल पळय, हांव सतीश. अरे रेड्या, पयलींच काळीच फुट्टा, तुका फुडल्यांतल्यान येवपाक कितें जालें, फाटल्यांतल्यान कित्याक येता? चुकलो काळजान धडधडटा मरे. चुकलो म्हणलो. कितें खबर हाडल्या? भाऊ 2 दीस जाले तूं लिपला. हा आतां भायर यो न्हू. हांव येना, हांव कसो भायर येना. येदें व्हडलें घरा मरे तुजें. घरान खंय लिप, मागीर हांव सोदून काडटा तुका. आमी कितें लिपचेला आनी खेळटा अशें दिसता तुका? तशें न्हू भाऊ. मागीर? हें वयनी सोदता तुका. तूं तकली पिकार करनाका, तकली पिकार करनाका सतीश. मुस्कटार उडयतलो धरून. तुका कितें सांगपाक भायर यो म्हणून? भाऊ म्हाका एक सांग, तुका कोणी सांगलें तुजेर कंप्लेंट केलें म्हणटा न्ही? म्हाका खबर आहा, म्हाका भितरल्यान सेन्स आसा, म्हाका कळटा आमची कोणे तरी ठोकल्याच आसतली कंप्लेन. तूं काम कर मरे, तूं खबर काडून यो मरे आमची कंप्लेन केल्या काय ना ती. कोणा कडेन? कोणा कडेन म्हणजे? तो इन्स्पेक्टर खबर ना तुका? ताका वळखना तूं? त्या इन्स्पेक्टरा कडेन चल, फाटल्या फुडल्यान पासयो मार, म्हणजे तुका कळटलें आमची कंप्लेन केल्या काय ना ती. हें बरें मरे तूं केलें. हां तुजी कंप्लेंट केलें काय ना तें पळोवपाक हांव तेजे दोळे मुखार वचों आनी तेणी म्हाका भितर उडयत जाल्यार? अरे उडोव मरे, तोच चान्स न्ही. तुका भितर उडयलो जाल्यार आमकां कळटलें मरे आमची कंप्लेन केल्या म्हणून. हा हें आमकां स्वार्थी मरे तूं. हां तुजेर कंप्लेंट केली काय ना तें पळोवपाक हांव तेजे दोळे मुखार वचों, द्याक म्हाजो बळी दिता. हां तितलें तरी करचेंच पडटलें मरे सतीश. ना हांव ना. चल रे मातसो खबर काडून यो रे. ना हांव ना. हांव स्नेहाक घेवन शॉपिंगा वयता. तूं बस हांगा करमलीचेर पोपट कसो तांबडे चवचीचो. बस. कसलो मनीस रे, हांव चल्लो. कसलो मनीस रे. देवा सोड रे हातूंतल्यान. देवा कसले दीस हाडले रे. सतीश चल रे मातसो. सतीश ओय.
मरे पयला हांवें जो आपल्याच घरान चोर कसो फिरता. तूं मातशें ओगी रावतलें मातशें. हड्डे फुटूंक पावला. भंय दिसता म्हाका. अरे भिता कित्याक भिवपाक जाय तुका? बिंदास राव रे म्हज्या भशेन. तुज्या भशेन तुका कळना तें, तुजें वेगळें तें रुचा. वेगळें आनी कितें? तुका उलोवपाक बरें, पोलीस तुमकां हात लायना बायलांक, दादल्यांक थोडो येता धरून. खबर आहा तुका? फोंडान पडलो हांव. अरे मातसो थंड राव वर्धन, थंड राव मातसो. म्हाका कितें तरी खावपाक दी, पोटाक भूक लागल्या. आतां जेवणाचो वेळ जालो तें म्हाका मरे. लागना. सकाळच्यान पोट खाली आहा. कितें तरी दी म्हाका गिळपाक. म्हाका दिसलें तूं झाडार बशिल्लो थंय खाला आसतलें कितें तरी म्हणून. माकड हांव झाडार बसून खावपाक. दी मुगो कितें तरी. अरे तूं कोणाक कितलो भिता? भिवपाक कित्याक जाय तें कळना म्हाका. आनी कोणाचो घोव रे तूं? म्हजो मरे. तुका कोणाक हात लावपाक दिवचें ना हांव पळयतां कोण तुका हात लायता तें. कांयच भिवू नाका, बिंदास्त राव. भाऊ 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 मेलो. अरे कितें? भाऊ तो येता. हा? तो येता. कोण? भाऊ तो अरे सडसड उलय रे. कोण येता रे सतीश? सांग मरे. नाल दिल्लो तो. नावेल का? नावेल. नाल परत हाडून दिल्लो तो. सौरभ? ना तू दाणो घेऊन बघतो. साडयेकार? कोण रे? पोलीस? पोलीस पोलीस पोलीस. अगो पोलीस शुवर मरे तुवें ताकाच पळयला? हय भाऊ, पूण म्हाका दिसता तेणी म्हाका पळयला. अरे देवा. एक काम कर मरे, तूं भायर चल मरे आनी ताका सांग हांव घरान ना म्हणून. हांव कित्याक भाऊ? कित्याक म्हणजे? तूं आमगेर कामाक आ? हांवें काम सोडलें. काम सोडलें. तशें काम सोडूंक मेळना सतीश. नोटीस दिवची पडटा. नोटीसी दिना पॅटिसी दिना. हांवें काम सोडलें. बेकार हांव काम सोडलें. सतीश अशें कशें करता रे? अशें कशें रे? हेंच चूक मरे. भाऊ तूं म्हाजें कितें घेवन बसला? वयनी पळय मरे भिवन कशी गेली ती. आनी म्हाजे कडल्यान कितें अपेक्षा करता तूं? अरे पूण अशा कठीण वेळार तुवें म्हाज्या बरोबर रावप न्हू. हांव रावता भाऊ, पूण हांव दारा कडेन वचना. सतीश हांव पांयां पडटा तुज्या. हांव पांयां पडटा ताका वचून सांग हांव घरान ना म्हणून. भाऊ हांव तुजे पांयां पडटा. तूं सांग हांव तुजे घरा ना म्हणून. अरे घर म्हाजें न्ही रे. तूं म्हाज्या घरान ना म्हणून हांव कशें सांगतलो? भाऊ हांव तुजे घर ना हें सांगप सोंपें, पूण तूं तुजे घर ना हें सांगप म्हाज्यान जावचें ना. भाऊ भाऊ मेले. आतां एक तर जन्मठेप नाल्यार फाशी आमकां सगळ्यांक. म्हाका कित्याक? तूं आनी वयनी पळोवन घे. हांव भायलो. हांवें काम सोडलें. कसलो मनीस रे. मातसो चल रे. ना म्हाज्यान जावचें ना. भाऊ कितें रे भाऊ वर्धन? सतीश? चला पळयता. भाऊ तूं फुडें चल. घर तुजें तूं फुडें चल. अरे चल रे बाबा. ए वर्धन? भाऊ फुडें. ना तूं फुडें चल रे. चल रे सतीश. चल रे प्लीज. हांव वयर वता. भाऊ हांगा येव रे. चल आपयता चल. येता मरे. हय आसात. सोडून चला. ना अजिबात ना. हात धरून ये. येयलो. भिवू नाका, हांव आसा. सांग कितें रे? कित्याक आयला तूं? उलय मरे आतां. ते नाल्ल जाय आशिल्लो. नाल्ल व्हरपाक आयला. भाऊ नाल व्हरपा आयला. तूं बेश्टोच भितालो. हांव खंय भितालो?
तू मातशें च्या करून येव. गरज पडल्यार म्हाका आपय आं. हांव पळयतां. तू च्या घेवन यो. च्या घेतलो भाऊ? कॉफी? आडसर पितलो? कातली खातलो? आनी कितें आहा रे? नाल्लो व्हरपाक. आं नाल्लो व्हरतलो? कितले? 100 उलय रे सारको. 100 100 नाल्ल हाड रे. सोलून हाडा. आनी ते शेकरो मातसो. शेकरो काडून उडयता. चड उलोवपाचें ना. आमी वेवस्थीत नाल्लाचो बिझनेस करता इतलो तेंप. आनी फुडल्या फावट नाल्ल जाय पडल्यार डायरेक्ट फोन मारपाचो. कितें बरें दिसना अशें पोलिसांनी दारार येवप. बेगीन यो रे सतीश. हाड घाल ताच्या हड्ड्यार. बेगीन हाड. हे पळय पयशे मागीर दिले आतां. आं ना दिवं ना मागीर दी. आतां नाका. व्हरता मरे? गाडयेन पाव. नाका व्हरता. आं. देव बरें करूं. हो म्हाका दिसतालें वयनी तूच भिता म्हणून. पुलिसूय भिता वयनी. हांव खंय भितां. ते रुचा आयले म्हणून. नाल्यार हांव सुद्दां भायर दिवपाचो आशिल्लो ताका. आबा आब्बा ओ आयलो गो. हें आयलो गो.